लोकांक चेंज जाय म्हणटकच लोकांनी जाल्यार जेन्ना झेडपी इलेक्शन आसता पळय तेन्ना येयल्ले आसता आनी मागीर ते दिसत ना। ते जावन आसा सरकाराचे एजंट, ते येतात बसतात आनी वयतात कांयच लोकां खातीर म्हणून। झेडपी जावन आसा तो तेका MLAच्या सपोर्टान एक MLA तेज्या तोंडान चॉकलेट घालता आनी तोच झेडपी वयता पंचायतीक तेंकांय चॉकलेट घालता आनी लोकांचे जे इश्यू आसा ते सगळे दामून दवरता। सो ह्या फावटी तुमकां एजंट जाल्लो झेडपी जाय ओ लोकां खातीर वावुरतलो झेडपी जाय। सो तुमी ह्या फावटी चिंतून तुमचो मत तुमचें जे मत आसा पळय ते तुमी चिंतून दिवचें। जे सिंबॉल जावन आसा झाडू, ह्याच झाडवान हांव ह्या सगळ्या जे एजंट आसा पळय तांकां धुवन काडटले आनी तुमचे मॅडम येवकार तुमकां। तुमी आयज आम आदमी पार्टीची कॅन्डिडेट ती सुद्दां कलंगूट जिल्हा पंचायताक तुमी बसलेली आसा, कितें सांगपाचें दिसता? म्हजें नांव केरल फेर्नांडीस आनी हांव वारपोचें। हांव ह्याच गांवचे ह्याच कॉन्स्टिट्युन्सीचे चेडूं जावन आसा। सो ह्या फावटी हांव भायर सरला लोकां खातीर वावुरपाका खातीर। ओके, आतां तुमकां रिस्पॉन्स कसो कितें मेळ्ळा आनी खंयसर वॉर्डान तुमी आजून पर्यंत कॅम्पेन केलेली आसा? आमी ऑलरेडी आमचे आरपोरा नागवा जे आसा ते ऑलरेडी कंप्लीट केलेले आसा। सो आतां आमी सद्याक कलंगुटान डोर टू डोर करता आनी आमची कॅम्पेन बरे भशेन चलता। लोकांक ह्या फावटी चेंज जाय, सो लोकांक चेंज जाय म्हणटकच लोकांनी चिंतून ह्या फावटी वोट करचो। ओके मॅडम, हेज्याक पयलीं सुद्दां प्रिवियस झेडपी कॅन्डिडेट आसलो, तेणी कितें डेव्हलपमेंट करूंक नासलें कलंगुटान बीन अशें? हेजेर तुमचें कितें मत आसा? म्हाका तर आजुनूय कांयच दिसना आनी जे आमी डोर टू डोर करता तेन्ना लोक बसून आमकां म्हणटा की कांयच डेव्हलपमेंट आजुनूय जावंक ना। ते फक्त ऑफिसान बसता नाजाल्यार जेन्ना झेडपी इलेक्शन आसता पळय तेन्ना येयल्ले आसता आनी मागीर ते दिसत ना। ते जावन आसा सरकाराचे एजंट, ते येतात बसतात आनी वयतात कांयच लोकां खातीर वावुरनात। तुमकां दिसता जो आयच्या तारखेन जे कॅन्डिडेट BJPन बसयलेले आसा ते एज अ एजंट म्हणून वावरतले हेज्याक फुडें सुद्दां? एजंटूच कशे वावुरतले न्हू, कित्याक तांकां प्लॅन करून बसयलेले आसा। आमी आम आदमी पार्टी सारकी लोकां खातीर वावुरपाची। सो ह्या फावटी चेंज जाय लोकांक। सो लोकांशीनूय मागता की ह्या फावटी चेंज हाडुया आनी जे एजंट आहा पळय तांकां सगळ्यांक घरा बसोवया म्हणून। मॅडम तुमकां कित्याक दिसता की जनतान तुमकां वोट दिवपाचो? कलंगुटान खूब इलिगॅलिटीज चलतात आनी जेन्ना आमी डोर टू डोर कॅम्पेन करतात तेन्ना आमकां लोक सांगता की तांकां खुबशे इश्यूज आसा म्हणून, जशे सिनियर सिटिजनांचे पेन्शन सारकें मेळना, हाऊसवायफाचे पेन्शन तांकां सारकें मेळना। सो हे खूब इलिगॅलिटीज आसा आनी इवन जे सद्दां तुमकां खबर आसतली की कलंगुटान खूब टावट्साचे इश्यू आसा म्हणून। झेडपी जावन आसा तो तेका MLAच्या सपोर्टान एक MLA तेज्या तोंडान चॉकलेट घालता आनी तोच झेडपी वयता आनी पंचायतीन तेंकांय चॉकलेट घालता आनी लोकांचे जे इश्यू आसा ते सगळे दामून दवरता। सो ह्या फावटी तुमकां एजंट जाल्लो झेडपी जाय ओ लोकां खातीर वावुरतलो झेडपी जाय। सो तुमी ह्या फावटी चिंतून तुमचो मत तुमचें जे मत आसा पळय ते तुमी चिंतून दिवचें। आनी ह्या फावटी हांव आम आदमीक थँक्यू म्हणटा, तांच्यांनी म्हाका आम आदमी पार्टीचो कॅन्डिडेट कलंगूट कॉन्स्टिट्युन्सीचो म्हणून वेंचून काडला म्हणून। आनी हो आमचे जे सिंबॉल जावन आसा झाडू, ह्याच झाडवान हांव ह्या सगळ्या जे एजंट आसा पळय तांकां धुवन काडटले आनी तुमचे सपोर्ट आसतलो म्हणून हांव म्हणटा। देव बरें करूं। थँक्यू।